तेन्ना म्हाका तो व्हिडिओ मातसो आमचो जो कुत्रो आसा तेन्ना हांवें परत परत रिपीटेड तो व्हिडिओ पळयलो. सो त्या हितून मातशें दिसलें की हो आसूं शकता म्हणून, आनी तो जानेवारीच्यान मिसींग आसा. सो आमी एक्चुअली खूब ट्राय केले तेका सोदपाक. एक कुत्रो एका गाडयेचो बंपर आपली पुराय ताकद लावन ओडून मोडटा हो व्हिडिओ सोशल मिडियाचेर बरोच व्हायरल जाल्लो. हो व्हिडिओ इन गोवाचेर पोस्ट केल्या उपरांत सुमार 70 मिलियन परस चड लोकांनी पळयलो. लोकांच्यो वेगवेगळ्यो प्रतिक्रिया लेगीत पळोवंक मेळ्ळ्यो. कशा पद्दतीन ह्या कुत्र्यान गाडयेचो बंपर मोडलो आनी थंयच्यान उंदीर घेवन तो गेल्ल्याचें व्हिडिओंतल्यान दिसता. मात ज्या वेळार हो व्हिडिओ व्हायरल जालो तेन्ना त्या कुत्र्या बद्दलची हेर म्हायती उक्तडार आयली. हो खंयचो भटकपी कुत्रो नासून शेटये वाडो म्हापसा रावपी गडेकर घराब्याचो पोशिल्लो कुत्रो जावन आसा. ह्या कुत्र्याचें नांव चिकू आसून जानेवारी 2025 सावन तो मिसींग आशिल्लो म्हूण ताची मालक सांगता. अचानक आपलो पेटो गायब जाल्ल्यान ह्या घराब्यान ताचो सोद घेवपाचो जायतो प्रयत्न केल्लो. लोकांक फोटोज धाडले, कोण म्हायती दिता थंय थंय वचून पळयलें. मात इतले म्हयने ताची कांयच खबरपात लागूना. मात तांणी आपले प्रयत्न सुरूच दवरिल्ले. चिकू हो फक्त एक पेटो न्ही तर घरांतलो सदस्य कसो आशिल्लो. आनी ज्या वेळार हो व्हिडिओ व्हायरल जावन ताच्या मालका मेरेन पावलो तेन्ना खंय तरी हो आपलोच चिकू आसूं येता म्हूण तांकां दिसलें. तशेंच आपलो पेटो आपल्याक परत मेळूं शकता अशें एक आशेचें किरण तांच्या मनान निर्माण जालें. एका व्हायरल व्हिडिओक लागून एक फॅमिली आनी तांचो कुत्र्याचो पेटो रियुनायट जावं येता. म्हणटकच ह्या पेट्या विशीं कोणाकूय म्हायती आसा जाल्यार तांणी गडेकर घराब्याक संपर्क करचो अशें आव्हान आमी करता. नमस्कार, परत एक लेटेस्ट अपडेट घेऊन परत एकदा तुमच्या समोर सद्याक पावलेलो आसा. आता आमी पावल्या म्हापसा शेटयेवाडो हांगसर. म्हापसा शेटयेवाडो हांगसर येवपाचें कारण म्हणजे तुमकां सगळ्यांच खबर आसतलें आनी हो व्हिडिओ जो आसा हो तुमी पळयला आसतलो. कालच्यान एक व्हिडिओ जो आसा हो व्हायरल जाता एका कुत्र्याचो. हो व्हिडिओ तुम्ही पळयला आसतलो की कुत्रो कितलो एग्रेशनान आमकां दिसण्याक येतालो आनी तो ते गाडयेचो जो नंबर प्लेटीचो जो फुडलो बंपर आसा पळय तो तोडटा. हो व्हिडिओ इतलो व्हायरल जालो, हो सगळे कडेन हो व्हिडिओ पावलेलो आसा. आनी एक अजापाची गोष्ट म्हणजे एक कुत्रो इतलो एग्रेशनान जो 4 व्हिलर आसा त्या 4 व्हिलरीचो जो बंपर आसा पळय तो तोडटा. कित्या खातीर तोडटा हे पयलीं कोणाकूच कांय खबर ना. तो थंय व्हिडिओ सारकें दिसण्याक येता की तो कुत्रो जो आसा हो बंपरा कडेन कितें सोदता म्हणून अशें दिसतालें की सारको एग्रेशनान तो कुत्रो आसा. त्याच्या उपरांत कळोन येयलें की तो कुत्रो जो आसा हो एका हुंदराक सोदतालो म्हणून. जसो ताका तो हुंदीर मेवलो तो थंयसून तेणें पळ काडलेलो आसा. पूण जेन्ना कुत्रो जेन्ना त्या गाडये कडेन पावलो आनी तो बंपर जेन्ना तेणें आपल्या दातान इतल्या एग्रेशनान तोडलो की फुडलो बंपर जो आसा हो 4 व्हिलरीचो पूर्णपणे डॅमेज जालो आमकां दिसण्याक येता. हो व्हिडिओ जेन्ना इतलो व्हायरल जालो तेन्ना आमकां एक न्यूज कळली. ती म्हटलें की हो कुत्रो जो आसा हो म्हापसा शेटयेवाडो ह्या वाड्या वयल्यान कमीत कमी 7 ते 8 म्हयने जाले हो कुत्रो जो आसा हो मिसींग आसा. हो कुत्रो एका फॅमिलीचो आसा, हो घरांतलो पाळलेलो कुत्रो आसा अशी इन्फॉर्मेशन आमकां मेवली. जेन्ना ही इन्फॉर्मेशन जेन्ना आमकां मेवतात आमी शोध केल्या उपरांत पावले त्या घरा कडेन शेटयेवाडो हांगासर. आमच्या फुड्यान आसा ती कुत्र्याची ओनर श्रद्धा गडेकर हांगासर. आमी तेंच्या कडल्यान जाणून घेवपाचो पूर्णपणे प्रयत्न करूया की तुमचो कुत्रो जो शेणला जो व्हिडिओ व्हायरल जाला तो तुमचोच कुत्रो काय कितें. पूण जेन्ना आमकां कळलें हो तेंचोच कुत्रो तेन्ना आमी तेंच्या भेटीक हांगासर पावलेले आसा. ह्या हेचेर आतां जी ओनर आसा श्रद्धा गडेकर ती कितें म्हणूंक सोदता हे आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करूया. जेन्ना हांवें दनपारां म्हाका दिसता अडेजांक कितें तरी पोस्ट आयलो तो, आनी जेन्ना हांव चॅक करतालें तेन्ना म्हाका तो व्हिडिओ मातसो आमचो जो असो कुत्रो आसा पळय तशे तेजे फिचर्स आसा म्हणून हांव तेन्ना हांवें परत परत रिपीटेड तो व्हिडिओ पळयलो. आनी जशी तेजी बॉडी लँग्वेज सुद्दां आसा, असो इतलो अग्रेशनान आसना तो केन्नाच. बट जशें तुमी म्हटलें की तो हुंदीर सोदतालो सो ताका लागून मे बी तेणें तशें केलां आसतलें. बट तेजे फिचर्स पळयले आमी तेन्ना कळ्ळें की हो आमचोच कुत्रो आसूंक शकता. कित्याक जशें ताका वायट पॅच आसा गळे कडेन किंवा तेच्या पांयाचेर वायट आसा. सो त्या हितून मातशें दिसलें की हो आसूंक शकता म्हणून. आनी तो जानेवारीच्यान मिसींग आसा. सो आमी एक्चुली खूब ट्राय केले ताका सोदपाक. म्हणजे हांव तर ऑफिसांतसून येवन आमी खूब कडेन धारगळे, पेडण्या, बिचोले जशे जशे लोक आमकां सांगताले तशे तशे आमी वचून वचून पळयताले, सोदताले. पण खंयच मेळोंक ना. इवन आमी अशें ह्या सायडीन सगळ्याक म्हणजे ग्रावंडा कडेन सगळ्याक आमच्या एरियान थंयसर तो वचूं शकता थंयसर पर्यंत पळयले पण थंयच तो मेळोंक ना. डॅडीन आमच्या म्हाका दिसता अर्दे गोंया तरी सोदले आनी सगळ्यांक आपलो नंबर दिवन दवरला, फोटोज शेअर करून जाले. आनी आमचो घरांतलो पाळलो कुत्रो तो.
आणि तो असं म्हणजे सारको त्याचे कांयच टेन्शन म्हणटा आवडीचो आणि एक तुमचो फॅमिली मेंबर कसो सारको. सो तेका लागून म्हाका दिसलें की एक तर त्या व्हिडिओन जसो तो दिसता पळय तो तितून म्हाका दिसलें की तोच आसपाक जाय कसो. सो केन्नाच्यान मिसिंग जाला कसो कितें गेलो बांदलो आसतालो सोडलेलो आसतालो? युजली ताका आमी सोडटात कित्याक तो अशी ही लोकॅलिटी सोडून आनी खंयच वचना. तो टायमार येता आपले जेवता आणि त्याची कटकट अशी काय ना. सो तेका लागून आमी तेका सोडलेलोच आसतालो. तो एक असो राउंड मारून येवप परत येवन बसतालो उदक पितालो मागीर वचतालो. सो तो आतां जानेवारीच्यान मिसिंग आसा. जानेवारी 11 मिसिंग गेलो तो म्हणजे मिसप्लेस जालो खंय तरी सांगू शकना. मे बी बाकीच्या कुत्र्यां वांगडा बीन खंय फुडें पावलो जाल्यार वाट विसरलो जाल्यार सांगू शकना. सो तुम्ही कन्फर्म आहा की हो तुमचोच कुत्रो? ऍक्च्युली ती बॉडी लँग्वेज पळयत जाल्यार तसो दिसता की तोच आसपाक जाय कसो कित्याक जशी तेजी शेपडी आनी हें पळयत जाल्यार. आणि नाव कितें ह्या कुत्र्याचें? चिकू म्हणटाले. म्हणजे आवडीन तुम्ही चिकू दवरताले ताका? ओके. जेन्ना कुत्रो मिसिंग जालो तेन्ना तुम्ही हो पोस्ट घातलेलो? हय हांवें इंस्टाग्रामाचेर पोस्ट घातलेलो की म्हणजे खूब दीस जाले. युजली कितें जाता एक तो येताच परत. अच्छा. ओके. आणि सो तो खूब दीस जाले ना म्हणून हांवें ट्राय केले. पयलीं आमी सोदले जशें म्हटलें तशें लोकॅलिटीन विचारले तेन्ना कांयच रिस्पॉन्स ना. म्हणून मागीर रिच्ड आउट टू इंस्टाग्राम कित्याक जर कोणें पळयला किंवा कितें व्हरता आसतना किंवा कोणाक अशें कितें स्ट्रे समजून कित्याक अशें जावं शकता म्हणून हांवें इंस्टाग्रामाचेर पोस्ट घातलो की कोणाक जर दिसला जाल्यार सांगचें म्हणून. हय पण तशें आमकां कांयच रिस्पॉन्स येवना. ओके. आणि काल जेन्ना हो व्हिडिओ सगळीकडे व्हायरल जालो व्हिडिओ व्हायरल जालो म्हणजे एक वेगळ्या तरेन व्हिडिओ व्हायरल जालो आणि लोकांचे कमेंट्सूय खूब येयले की एग्रेशनान आसा तो कितें सोदता बीन म्हणून. मागीर कळलें की तो एका हुनराक त्या गाडयेन सोदतालो आणि दातांनी इतले ताकद लावन त्याने ते बंपर आसा पळय तो सारके तोडून फोडून काडलेले आसा. सो कितें सांगूंक सोदता म्हणजे कुत्रो तुमचो आतां इतलें तुमी कन्फर्म जालें की हो तुमचोच कुत्रो खंय तरी तेजी बॉडी लँग्वेज सगळी पळोवन. ज्या लोकेलिटीन मेवला ती गाडी जी आसली ही 03 गाडी आसली म्हणजे ही बार्देशांतलीच गाडी. म्हणजे कुत्रो कन्फर्म आसा की तो बार्देश एरियेनूच खंय तरी लागींच ह्या सराउंडिंग आसा. सो कितें सांगूंक सोदता कोणें काडला व्हिडिओ? व्हिडिओ कोणी काढला ताका म्हजी एकूच रिक्वेस्ट आसा की ताणें जाता ते तितले बेगीन म्हाका मातशें तेजें लोकेशन सांगचें की खंय आसा ती खंयची एरिया ती तो व्हिडिओ काडला तो. आणि ज्या मनशाची गाडी जी डॅमेज जाल्ली आसा तेका आमी सॉरी म्हणूंक सोदता कित्याक असो तो ऍक्च्युली ना आणि तेजो इंटेन्शन गाडी मोडपाची नासली किंवा हें. बट मे बी तो आतां खूब तेंप जालो आतां भायर आसा. तेजे म्हणजे हांगासर जशें आसलें पळय जेन्ना ताका खावपाक बीन सगळें मेळटालें पण मे बी थंय कसो आसा हांव सांगूंक शकना. सो त्या अग्रेशनान तेणें तें केलां आसतलें. सो आय वॉन्ट टू से सॉरी टू द ओनर ऑल्सो. आणि जाता तितले बेगीन कोणें जो व्हिडिओ काडला तेणें तर आमकां लोकेशन शेअर करीत जाल्यार इट वूड बी हेल्पफूल की आमी ताका बेगीन मेळटली. मॅडम तुम्ही तुमचो कॉन्टॅक्ट नंबर कितें शेअर करूं शकता त्या कोणाक व्हिडिओ काडला ताका? म्हजो कॉन्टॅक्ट नंबर आसा 9637 424166.